मिसाचे भेटेक सुरवात देणगी घेऊया आयज देवा मुखार. आयज देवा मुखार सोरबा आमी आयल्या, देवा मुखार मोल बोलोवंक शेता, देखून संतोष मोडीत काजार आमी जमल्या. Onod आमचो सोलोय म्हूण म्हाका, आयज देवा मुखार सोरबा आमी आयल्या, देवा मुखार मोल बोलोवंक शेता, देखून संतोष मोडीत काजार आमी जमल्या. Onod आमचो सोलोय म्हूण म्हाका. Iat गावुयात सुवेत आसताल्यान, अर्गादिवन उपकाराक ताच्या. इयात गावुयात ताची मोहिमाक, एका स्थाळान जय जय म्हणटा. इयात गावुयात सुवेत आसताल्यान, अर्गादिवन उपकाराक ताच्या. इयात गावुयात ताची मोहिमाक, एका स्थाळान जय जय म्हणटा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भणी भावांनो, मारयेच्या जल्माचो तयारेचो आयज जावन आसा चवथो दीस, आनी आयच्या सेवाधर्मान विशय जावन आसा आग्वार मारिया गोराब्यान मोगाची सांबाळणार एकवट आनी जबाबदारी वाडयता. नाजारेताचो पवित्र गोराबो आमच्या सगळ्या गोराब्यांक एक नमुनो. सेबीन मायन आपलो गोराबो देवाच्या तत्वा मुल्याच्या बुन्यादीर बांदून हाडलो. आग्वार मारयेची देख घेवन आमचो गोराबो नाजारेताच्या गोराब्या सारको करूंक आदार मागतना आमच्या गोराब्यान एकवट आसूं, आनी आवय बापायन आपल्या भुरग्यां सोवें आपली जबाबदारी जेजूच्या आमच्या शिकवणे परमाणे पाळूंक, आनी भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायक मानान आनी मोगान वागोवंक सेबीन मायच्या मजतीन ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांतल्यान बापा लागीं मागुया. आनी म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, ही वाचलेली चित्नां आमच्या मनान धरून आमच्या जिविताचेर एक धांवती नदर आमी मारुया. आमी सगळीं जाणां जोण एकलीं हांगासर आसा तीं कुटुंबांत आमी जियेता, आनी कुटुंबांत जियेता म्हणटूच आमी कशे भाशेन जियेता ताचेर आमचें आयज मन घालची गरज. एकवटान आमी जियेता काय, मोग आमचे मदें आसा काय, विस्वाशीपण आमचे मदें आसा काय. जायते फावटी आमी एकामेकाचेर गुणगुणल्या, वयर सकल जाता तेन्ना देवाक आमी शेणलां, आनी भाशेन साबार पातकां आमी आदारल्यांत. पूण आमचो देव बाप मोगाळ आमचो काकलुत्सार, आनी हेच वेळार तेच मायेच्या आदारान तेच देवाच्या काकलुतीक आमी उलो मारुया. मोगाला जेसू, तुवें आमकां एक घोराबो फावो केलोय, आनी ह्या घोराब्यान आमकां भुरग्याचे देणे दिले. आमचो घोराबो एकवटाच्या आनी मोगाच्या तत्वां मुळ्यांचेर बांदून हाडूंक तुजी खोशी. पूण जायते पावटी आमी मोगाच्या आनी एकवटाच्या मुळ्याचेर आमचो घोराबो बांदून हाडचे सुवातेर संवसारी आशेन आमी जियेल्या. आमचें पातक आमी ओळखून घेता, आनी जेजू तुजी माफी मागता. Krista kaglutko, Krista kaglutko, Sumya
가두고 소명 가두고 सूर पुरविदार देव आमची काकलूत करूं आमची बातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक 아멘 प्रार्थुयम ह्या वेळार आमी सगळीं आमचे दोळे धांपूयम आमचे हात आमी जोडुया आनी कसले मनान कसली भावना कसली मागणी घेवन आमी हांगासर आयल्यांत हाचो उगडास करुया आयच्या दिसाक आमी सुरवातीच्या उतरांनी आयकलां ते भाशेन आमी कुटुंबा पासत आमी मागता कुटुंब अ फॅमिली हे कुटुंबान आमी सगळीं जियेता आमचो कुटुंब बरो जाल्लो आमकां जाय ह्या दिसांनी पयल्या दिसाचेर आमी भुरग्यांचेर नियाळ केलो जाल्यार उपरांत तरणाट्यांचेर मागीर आंकवार जिवीत जियेता तांचेर आमी सगळीं ह्या कुटुंबांत आसांव सगळ्यांचो उगडास करुया आमची मोगाचीं परदेसांत आसात जायते त्रास कोश्टी काडटात आमच्या तोंडार आसो हाडूंक आमकां बरें तें दिवंक हे वेळार तांचो उगडास करून तांचे पासत आमी मागुया जायत्या जाणांनी आमकां सांगलां आपल्या पासत माग प्लीज प्रे फॉर मी आमची कुटुंबांतलीं घोडी बरी नात तरेकवार पिड्यांत जावं घोडी कोश्टांक त्रासांक सांपडलेलीं आसात आमी ह्या वेळार तांचो उगडास करून तांचे पासत मागुया सर्वेस्परा देवा भोव भाग्यवंत आंकवार मारेक आमी आज भोक्तीन वोन दिता जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन बोर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक 아멘 भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप बाबा भयणीनो वावरता वरवीं आमी प्रमाणीकपण जोडला देखून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी देवा आनी आमचे मोदें शांती जाल्या जेजूकूच लागून आमी आसाव त्या कुरपेच्या बेसार वावरता वरवीं पावूंक आमकां फावो जाला आनी देवाच्या वैभव आमकां मेळटलें म्हूण बरवासो धरून आमी मुरगोटाव तितलेंच न्हय दुमाल्या मोदें आमी मुरगोटाव कित्याक दुमाल्या थावन सोंसणीकाय उपजोता सोंसणीका वरवीं आमची तपासणी जाता आनी तपासणे वरवीं बरवासो उपता जाता म्हूण आमकां ओळखूंक मेळ्ळें बरवासो आमकां फटयना कित्याक आमकां दिलोल्या पवित्र आत्म्या उद्देशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग उठला देवाचें उतर हें देवाचे उलोवकार ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो बापा म्हज्या मोगळा बापा म्हज्या दुखाचू लासता तुजी वसलो आनीक बापूय ना तुजे सारको दुसरो कोणूच ना निजमोग तुजो करून हांव ट्रेकता बापा म्हज्या मोगाला तुजे शोकते पातयो नाशेता बापा म्हज्या मोगाला बुडून तुजे वेगळी वर्तमानांक सगळ्यो उबी रावयात B9 पयलो सुलोक आमी गायतले हांव Vespora
sorves porak zui zui Sogle nuksan sogle olci Foco Gesù moci cresca Tace vitori gunravu Kalis moce asion mata Zui zui sorves porak Zui zui sorves porak Zui zui sorves porak Zui sorves porak Zui zui सर्वेस्व तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू जुआवा बरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Muima tuka sohomya हांव मागणें करता ती हांचेच पासत न्हय तर जी कोण तांच्या उतरा वरवीं म्हजेर भावात दवरतली त्याय मनशां पासत ती सगळीं एक जावं जशें तूं बापा म्हजे सोवे आसाय आनी हांव तुजे सोवे आसा तशेंच ती आमचे सोवे एक जावं आनी हे परी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार बाबात धरूं जशें आमी एक तशी ती एक जावचे खातीर तुवें म्हाका दिल्याय ती मोहिमा हांवें तांकां दिल्या हांव तांचे सोवें आनी ती म्हजे सोवी आसूं ती संपूर्णयेन एक जावं अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी जसो तुवें म्हजो मोग केलाय तसोच तुवें तांचो मोग केलाय म्हूण संवसार वळखून घेवं जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे Wakari tuka Krista मोगाच्या भावा भयणीनो कुटुंबांतल्यान कुटुंब उपजता आनी हो कुटुंब म्हणल्यार कितें काय आमी लग्न संस्कारा वरवीं एक चलो आनी एक चली काजार जाता आनी एक नवो कुटुंब घडटा आनी हो चलो आनी चली एका कुटुंबांतल्यानूच उपजता आनी हाकाच लागून हांव म्हणटालो कुटुंबांतल्यान कुटुंब उपजता आनी कुटुंबाचेर नदर मारता आसतना आमचो कुटुंब म्हणल्यार कितें काय आमच्या कुटुंबांत कोण आसात काय आयज आमच्या कुटुंबाचेर नदर मारली जाल्यार घडये घोव एके सुवातेर बायल एके सुवातेर आनी भुरगीं एके सुवातेर बडे काजारा दिसा आमी कुटुंब घडलोलो पूण आयज हो कुटुंब खंय आसा बडे वेगवेगळ्या कारणांक लागून आमचो कुटुंब दोशी जाला बडे वेगवेगळ्या कारणांक लागून आमचो कुटुंब हांगा थंय आसा शिपडला दुसरे सुवातेर आयच्या विशयान 3 कल्पना आमकां दिश्टी पडटात एका कुटुंबांत मोग आसूंक एकवट आसूंक आनी विस्वासीपण म्हणल्यार निश्ठा कमिटमेंट जबाबदारी आसप ह्यो 3 वस्तू आमच्या कुटुंबांत जर आसात जाल्यार नाजारेताच्या पवित्र कुटुंबा सारको आमचो कुटुंब करूंक आयज मारिया आमकां नमुनो जाता तर मोगाच्या भावा भयणीनो दुसऱ्या विश्व झुजांत इन वर्ल्ड वॉर 2 फिलिपिनच्या गांवांत फिलिपाक तूं एका गांवांत आक्रमण जालें बॉम्ब घालूंक लागले
आनी सगलो लोक भियेलो. आतां सगल्यांचो सत्यानाश जावपाचो आसलो. आनी ह्या फिलिपिन्साच्या गांवांत असलें वातावरण चलता आसतना, भिरांकूळ वातावरण चलता आसतना एका कुटुंबान चिंतलें, एके आवयन आनी बापायन आपल्या भुरग्यांक एकठांय केली आनी आमी मारयेक मुखार घालून तेरसाचें मागणें सुरू करूंक चिंतलें. तांणी वाती पेटयल्यो आनी वाती पेटोवन हो तेर्स आंकवार मारयेक घेवन सुरू केलो. थंय असली परिस्थिती आसली जंय उजवाड दिश्टी पडल्यार, घोडे खंय लायट पेटलोली दिश्टी पडल्यार त्या घराचेर आक्रमण करताले. आनी ह्या सगल्या सर भोंवतणी असलें वातावरण चलता आसतना सगल्या संदर्भान हो कुटुंब आंकवार मारयेक वाती पेटयता आनी तेर्स सुरू करता. आनी इतलें आसून ही ताची घराची आवय तांकां सांगता, जरी असलें आक्रमण चलता पूण तरी आसतना आमी वाती पेटोवन हो तेर्स आमचो चालूच दवरचो. आनी सगळें पळयल्या उपरांत सोर भोंवती मोगाच्या भावा भयणीन सगळीं घरां ह्या बॉम्बान जावं आक्रमणान सगळीं नाश जाल्लीं, सत्यानाश जाल्लो. पूण आखरेक उरलें तें हें घर आनी हो कुटुंब जो आंकवार मारये कडेन वाती पेटोवन तेर्स करतालो तो. ही मोगाच्या भावा भयणीनो घडोवन सांगलेली काणी न्हय, पूण ही घडलोली घडणी इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ वर्ल्ड वॉर 2. तर मोगाच्या भावा भयणीनो आयज आंकवार मारी आमकां मोग घेवन येता, आमच्या कुटुंबान एकवट घेवन येता आनी आमच्या कुटुंबान जबाबदारी, कमिटमेंट, निश्ठा, विस्वाशीपण घेवन येता. आनी आंकवार मारीच्या जिविताचेर नदर मारल्यार आमकां तिच्या जिवितांतल्यो 4 घडण्यो आमी नियाळुया आनी कशे तरेन आपणाच्या कुटुंबान हो नाजाराताचो पवित्र कुटुंब ताणें एकवटान सांबाळलो, मोग पोसलो आनी आपणाची जबाबदारी ताणें पाळली. पयले सुवातेर मोगाच्या भावा भयणीनो आमी घेवया मारियान आपणाकूच भेटयली. कालचे दिसा सांगतालो जेन्ना आज बोडवो तिका भेटूंक आयलो तेन्ना आंकवार मारयेन आपणाकूच आपणाची कुशी देवाच्या हातान घातली आनी देवाची येवजणेक ती ती रावली. पयले सुवातेर आपणाचें समर्पण केलें. आयज आमकां आवयांक घडये कुटुंबाची आवय कशी आंकवार मारी आमकां नमुनो आनी जोड एकल्याक आमकां नमुनो आमचेंच समर्पण करूंक आनी आमकांच देवाच्या हातान भेटोवंक. घडये आमच्याय जिवितांत जायत्यो येवजणी आसतात. घडये ह्या येवजण्यांक लागून घडये आमचो कुटुंब शिपडटा, हांगा थंय वेता. घडये कामाक लागून, शिक्षणाक लागून, वेगवेगळ्या कारणांक लागून घडये आमचो कुटुंब शिपडला. जो कुटुंब आमी बांदलेलो तो कुटुंब घडये वेगवेगळ्या सुवातांचेर आसा. पयले सुवातेर आमची येवजण देवाच्या हातान घालून देवाचे येवजणेक ती रावून उक्त्या मनान उक्त्यापणान देवाची येवजण मानून घेवंक आयज आंकवार मारये कुटुंबीक एकचार, कुटुंबीक मोग, कुटुंबीक विस्वाशीपण कशे तरेन आमच्या कुटुंबान जिवंक जाय ते आमकां नमुनो दिता. दुसरे सुवातेर जेन्ना आंकवार मारये आपल्या कुटुंबा सांगाता जेरुसलेमाक गेली, जुजे बरोबर आनी आपल्या पुताक जेजूक घेवन जेरुसलेमाक गेली, बरोबर गेली आनी बरोबर आयली. पूण बरोबर येता आसतना घडये तांचो मदलो तांचो पूत शेणलो. जशें हांव म्हणटालो आमचो कुटुंब आमी बरोबर वेता, बरोबर येता. घडये आयज आमचे कुटुंब घडये बरोबर आयल्यात, आमी सगळीं घडये बरोबर आयल्यान, पूण हांगा येतकूच घडये आमी शेणटा. घडये आमचो पूत आनी कोणा बरोबर भोंवता, आमची धूव आनी कोणा बरोबर भोंवता. मिसाक आयल्यात बरोबर आमी घडये मिसाक येवंक नात. घडये आमचो पूत आनीकूय आसा, आमची धूव आनीकूय आसा, आमचो घोव आनीकूय आसा आनी बायल आनीकूय आसा. आमी जेन्ना येता वेता आसतना कुटुंबा बरोबर येता तेन्ना आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद आसतलो. आनी जेन्ना प्रश्न आयलो थंय जेजू ना जालो तेन्ना आंकवार मारयेन आपल्या घोवाक जुजेक ब्लेम केलो ना, ताचेर आरोप घातलो ना, तुवें जबाबदारी सांबाळूंक ना ताका लागून तो असो जालो ना म्हूण घोवान बायलेचेर घालूंक ना, तुजी जबाबदारी पुता सोवें तुवें सांबाळूंक जाय आसलो अशें केलें ना. पूण दोगांयनी आपणाची जबाबदारी म्हूण घेतली. दोगांयनी आपणाकूच ब्लेम केलो, दोगांयनी आपणाचेच आरोप घेतलो आनी दोगांय जबाबदारी घेवन परतून जेरुसलेमाक वेतात आनी पुताक सोदून हाडटात. आमचो कुटुंब मोगाच्या भावा भयणीन वेगवेगळ्या प्रश्नांनी आडकुल्यांनी सांडला. घडये म्हजी धूव सांडल्या, म्हजो पूत सांडला, म्हजो घोव सांडला, म्हजी बायल सांडल्या. तांकां आमी सोदूंक गरज.
म्हजी जबाबदारी आप आपणाची जबाबदारी म्हणून ओळखून घेवया आनी ह्या कुटुंबा सवें जर एकवट मोग विस्वासीपण वचतलें जाल्यार आंकवार मारया आमकां आयज नमुनो जाता. तिसरे सुवातेर काना गांवांत मोगाच्या भावा भयणीनो तांकां सोरो सोंपलो व्हंकले न्हवरेचो. कुटुंब प्रश्नांक सांपडलो. थंय आंकवार मारया आसली. आंकवार मारयाको प्रश्न सजमता. ती प्रश्न सोदता. शी सिक्स द प्रॉब्लम अँड शी सिक्स आन्सर फॉर द प्रॉब्लम. आमच्याय कुटुंबान आमी जोड एकली आसात. घोडे तुजी जबाबदारी आसली, तुजी जबाबदारी म्हजी जबाबदारी आसली. घोडी आमच्या कुटुंबान प्रश्न कसलो आसा तो आमी सोदूंक सोदिना. घोडी आमी प्रश्नांनीच जियेता, आडखोल्यांनीच जियेता आनी आमी हो सगळे हो प्रश्न आसा तो आमच्या कुटुंबा भायर पासून पावता. पूण आमी सगळीं बरोबर एकवटान येवन ह्या प्रश्नांक जाप सोदूंक सोदिना. आनी ही जाप आमी सोदतले जाल्यार आंकवार मारया आमकां देख जाता. आंकवार मारया थंय आंकवार मारया कांयच करिना. आंकवार मारया आसा ती आपल्या पुता कडेन मागता. पुता तांचो सोरो सोंपला. कुटुंबाचो एकवट जोडटा. त्या कुटुंबाचो कडेन कुटुंबान तो प्रश्न आसलो आनी आंकवार मारया आपल्या पुता कडेन मागता. पुता पळय तांचो सोरो सोंपला. घोडे तुजे कडेन कांय जायना जायत पूण तुज्या कुटुंबान तुजो घोव आसा, तुज्या कुटुंबान तुजी भुरगीं आसात. घोडे एकल्याच्यान कसल्याच प्रश्नांक जाप दिवंक शकना. तेन्ना मोगाच्या भावा भयणीनो तुमच्या घोवा कडेन मागात, तुमच्या बायले कडेन मागात, तुमच्या पुता कडेन मागात, तुमच्या धुवा कडेन मागात. अशें आमी एकामेकाक जेन्ना आदार करतली, एकामेकाच्या सहकारान आमी जियेतली तेन्ना आमच्या कुटुंबाचो एकवट वाडटलो. आमच्या कुटुंबान एकचार वाडटलो. आमचो कुटुंब एकवटान जियेतलो. आनी चवथे सुवातेर मोगाच्या भावा भयणीनो कालवाराच्या दोंगरार आंकवार मारया थंय आसली आपल्या पुताक सांगात दिवंक. कोश्टा आडखोळी वेळार पासून एकामेकाक चिकटोन रावून एकामेकाक विस्वासी रावूंक आयज आंकवार मारया आमकां आपयता. सुखांत आमी सगळीं आसता, बरोबर आसता. बर्थडे आसतात, कसले समारंभ आसतात तेन्ना सगळीं आमी एक कुटुंब कसो बरोबर येता. होच कुटुंब न्हू आवय बापूय आनी पूत दुवांचोच न्हय पूण जी वळखोना ती पासून आपलो कुटुंब जेन्ना कितें व्हडपण आमच्या कुटुंबान भितर सरता, कोण आमचो मनीस व्हडलो जाता तेन्ना आमी सगळीं तो म्हजो तो म्हूण आमी आमची सोयरीगत दाखयता. पूण आमच्या कुटुंबान जेन्ना प्रश्न आडकोळी दुखी येतात, मरण येता तेन्ना आमच्या सांगाता कडेन कोण आसना. असल्या वेळार आंकवार मारया आपल्या पुता सवें पूत कोश्ट त्रास सोंसता. खुर्सार मेलो तरी आसतना ती ताच्या खुर्सा मोळी आसली आनी शेवटाक पर्यंत ती आपल्या पुताक सांगात दिता. तशेंच आमच्याय कुटुंबान मोगाच्या भावा भयणीनो म्हजो पूत घोडये वायट जिवीत जियेता, म्हजो पूत घोडये पयस पावला, म्हजी धूव घोडये म्हजे आयकना घोडये पयस पावल्या, म्हजो घोव घोडये म्हजे आयकना तो पयस पावला, म्हजी बायल घोडये म्हजे सवें ना. पूण तरी आसतना सुखान दुखान प्रश्नान आडकोळीन पासून एकामेकाक सांगात दिवंक आयज मारया आमकां हे घोडणेंतल्यान शिकयता. आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ करीत जाल्यार आमकां 4 वस्तू मेळटात आनी बोरवोसो आमकां फटयना. ह्या वर्साचो विशय आमकां हुस्कायता बोरवोसो धरूंक. घोडे पयले सुवातेर आमचेर कोश्ट येतात. ह्या कोश्टांनी सोंसणीकाय आसप, ह्या प्रश्नांनी सोंसणीकाय घेवंक आमकां जेजू आपयता. तशेंच सोंसणीकाय घेता आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां बोरवोसो ह्यो 4 वस्तू आमकां आयच्या पयल्या वाचपान भाग्योन पावलो रोमकारान बरोवन सांगता आनी बोरवोसो आमकां कधीच फटयना म्हूण सांगता. तशेंच आयच्या शिव वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू आपल्या शिसा पासत मागता. हांकां सगल्यांक एकवटान दवर. जशें हांव आनी तूं एक तशी ह्या सगळ्या शिसांक पासून एकवटान दवर, एकचारान दवर. लेट दे मे बी वन. ती सगळीं एक जावं आनी एकचाराचो गूण मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या कुटुंबांत मागुया. आंकवार मारयेच्या 4 घोडण्यां वरवीं कशे तरेन आपणाची जबाबदारी ताणें पाळली आनी एकामेकाची जबाबदारी ह्या कुटुंब एकवटान दवरपाक ताणें आमकां दाखयलें. तशेंच आमचें कुटुंब जर आमी नाजारेताच्या पवित्र कुटुंबा भाशेन एकचारांत एकवटांत मोगान समजिकायेंत आनी विस्वासीपणान आमी सारतले जाल्यार ह्यो 3 वस्तू आमी करूंक गरज. पयले सुवातेर मोगाच्या भावा भयणीनो काजारी जिवितांत, कुटुंबीक जिवितांत एकचार म्हणटा आसतना कमिटमेंट, जे इंग्लीश उतर आसता कमिटमेंट, कोंकणी उतर ताका निश्ठा. घोडी आमची जबाबदारी. आंकवार मारयेन म्हणलें येस ओय हांव राजी आसा तुजी येवजण मानून घेवंक. आमच्याय कुटुंबाच्या वांगड्या सवें आमी एकामेकाक विस्वासी आसूंक गरज. घोडये म्हज्या कुटुंबान कसलोय समारंभ आसा, हांव म्हणटालो सुरवातेक आमी सगळीं बारबर येयल्या पूण आयज शेणल्या.
घोडे म्हज्या कुटुंबान कसली जबाबदारी आसा आनी त्याच वेळार घोडे म्हजे इश्ट म्हाका आपयता जाल्यार हांव कितें विचून काडटा. जायते फावटी आमचे इश्ट आमकां व्हडले जातात, आमच्या इश्टां बरोबर आमी भोंवता पूण आमच्या कुटुंबाक आमी विसरता. असल्या वेळार आमच्या कुटुंबाक विस्वासी रावंक जी म्हजी जबाबदारी आसा ती म्हजी कुटुंबा सगळे पयली जबाबदारी पाळूंक आयज मारिया आमकां आपयता आनी हे वरवीं आमी आमच्या कुटुंबान निश्ठा कमिटमेंट आमी सांबाळटल्या. दुसरे सुवातेर वेगळेपणान एकचार, युनिटी इन डायवर्सिटी. घोडे म्हजें मत एक सांगता, हांव तेर्स करूंक सोदता पूण म्हजो घोव आसा तो तेर्स करूंक सोदिना. घोव मागणें करूंक सोदता पूण बायल आसा ती रांदचे कुडीन रांदता, घोडे ताका तेर्स करूंक नाका, घोडे टीव्ही पळयता. घोडे हांव तेर्स करूंक सोदता पूण म्हजी भुरगीं घरांत नात. अशा वेळार तेर्सा वखदार मागण्या वेळार घोडे सगल्यांचें मन एक जायना. वेगवेगळे आमचे विचार, वेगवेगळ्यो आमचे आवडे, वेगवेगळ्यो आमचे लायक्स एंड डिसलायक्स म्हाका आवडटा आवडना, पूण जें कितें म्हज्या घरांत बरें आसा तें सगळें बरोबर येवन बरें करूंक मुखार सरुया. म्हजे जे आवडे आसात ते फाटीं दवरुया आनी कुटुंबाच्या एकचारा खातीर, कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर जें म्हत्वाचें तें बरोबर येवन बरोबर करुया. आनी तिसरे सुवातेर मागणें जावन आसा आमकां शक्तिवंत, आमकां शक्ती दिता. आमच्या हांवें सांगलोलें ते घडणेंत वर्ल्ड वॉर 2 विश्व झुजांत, दुसऱ्या विश्व झुजांत मारयेक मुखार घालून ताणें तेर्स केलो. तशेंच आमच्याय कुटुंबांनी तेर्स रोजार. जायत्या कुटुंबांनी घोडे तेर्स आसना, जायते कुटुंब घोडे तेर्स चुकयतात पूण थांबनासतना चुकयनासतना मोगाच्या बाबून आमच्या कुटुंबान एक तरी मागणें करूंक आयच्या दिसा आमी निर्णय घेवया आनी आमचे मारयेक आमच्या कुटुंबाची राणी करुया. आमची जण एकल्याची जबाबदारी ओळखून घेवया आनी आमची जबाबदारी वरवीं आमच्या कुटुंबान एकचार, एकवोट, निश्ठा आनी मोग ही तिनूय कल्पना, ही तिनूय गूण आमच्या कुटुंबान रचून हाडूंक आमी मारये कडेन ह्या मिसा बलिदानान कृपा आनी बळ मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले मुण्यारी कार्य फुडें व्हरतना तो एक घोराबो, एक ल्हान समुदाय म्हूण ओळखून घेवंक आनी सगळ्या घोराब्याक नाजारात्याच्या घोरा भाशेन जावंक बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी गोराब्यां खातीर केलोल्यो सवलत्यो दर एक गोराब्याक मेकळेपणी मेळूंक आदार दिवंक तांकां देवा बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजू, मारिया आनी जुजे हो पवित्र घोराबो आमच्या घोराब्याक एक नमुनो. तर आमी घोराब्याचें व्हडपण वळखून घेवंक आनी आमचो घोराबो मोगाचो, समजिकायेचो आनी एकवटाचो करूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जायते गोराबे पिडेक आर्थीक परिस्थितीक अविस्वाशीपण असल्या साबार कारणांक लागून निराशीपणान जियेतात. असल्या आमच्या गोराब्यांचेर देवान आपली काकलुतीची नदर घालून बोरवासो ह्या गोराब्यांनी उत्पन्न करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. पयस पयस थावन जायते गोराबे वेलांकनी सायबीण मायच्या बोरवाश्यान तिच्या पांया सोशी आपले दूख आनी निराशीपण घेवन येतात. तर सायबीण मायेन आपल्या काकलुतीची नदर असल्या गोराब्यांचेर घालूंक आनी खरी खुशालकाय तांकां फावो करूंक
सायबीण मायच्या मोजतीन बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. थोडोसो वेळ उगीच राहून आमच्या काळजा मनांत आसलेली मागणी बाबार्थान आनी विस्वासान बापाच्या हातांत आमी उबारुया. मोगाळा जेजू, ह्या वेळार ह्या भयणी भावाच्या तोंडांतल्यान आनी आमच्या काळजांतल्यान आमी थोडीशी मागणी तुज्या हातांत उबारल्यात. आमचे जोणेकल्याचेर, जोणेकल्या कुटुंबाचेर आनी जोणेकल्याच्या कुटुंबांत उपजतली मागण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आनी आमच्या कुटुंबांत मोगान, विस्वासान आनी जबाबदारीन आमी दर दिसाक जिवंक, दर दिसाक आमी एकवटान रावंक, मागण्यांतल्यान आमकां आदार सहकार मागूंक आमकां आदार आनी करपा फावो कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दानाचो रेडार गीत गावयात. आनी नंबर C35 तुज देण्यान फावो जाल्लो. फावो जाल्लो फ्री तुवेन आमकां दिल्लो मनशाच्या वावरांत केल्लो भेटयता तुका उलोवप. तुज्यान फावो जाल्लो फ्री तुवेन आमकां दिल्लो मनशाच्या वावरांत केल्लो भेटयता तुका उलोवप. वाकानी तुका बापाक, वाकानी तुका बापाक दी आमकां जिवान, जिवा उलोवप. वाकानी तुका बापाक, वाकानी तुका बापाक दी आमकां जिवान, जिवा उलोवप. दी आमकां जिवान, जिवा उलोवप. मोच्या मोगाळ बाबा भयणांनो, हें मोचें आनी तुमचें बलिदान सोर पुर्विदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदारात सर्वेस्पोर मानून घेवंक. स्वर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्यो. हे पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबी मायेचे विणवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं, तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं वच्या पावूंत मोळकून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोणवाळे आमी वाकाणटा. शेकान शेक प्रितमेचेर कितली वर्ती तुजी वेंचमिता. सोर काळी मनशाताय कितली अप्रेमी तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवेक चाकोरणेचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार सदोसान तुका वाकाणटा स्वर्गार. तांचे वाकाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
पोवी Poet, poet, poet. dolbarato sorves por tu Poet, poet, poet. सूर्यातून तारांसमोर गोड गोड जगला वळदोवपाचो तुझ्या नेमान सगळे चलतात सगळी रचना भजन करतात व्हडल्यान गायतात आपले दिनवास निरंतरी सोडटात तुलाच उत्सर्गी दोनया तुका जय जय Poet, poet, poet. पोवी Poet, poet, poet. पोवी Poet, poet, poet. dolbarato Poet, sorves por tu poet, poet, poet. स्वादिक फळा सोबीत फळा सुकणी झाडां पांचवी शेतां दोंगर कोरपा फातर जमीन हांव नासलोलो सागर समीर आमची प्रितूम सगळो संवसार बोल्ल्या देवा तुझ्या वैभवान उत्सर्गी दोया तुका जय जय Poet, poet, poet. पोवी Poet, poet. पोवी बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो हो जावन आसा किरीत व्हेरी इम्पॉर्टंट टायम इन द युक्रिस्टीक सेलिब्रेशन आमचें ध्यान मौन हांगासर आसूं दी आमच्या कुटुंबाक जेजूच्या हातांत आमी घालुया आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची तेच बरी जेवण जातोच ताणें खास घेतली तुका नवज्ञान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबाळताचो गोड पोरगोटोया सोम्यान जेजू तुझे मरण आमी समोरमता तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगोता तुझ्या येण्यात आमी ओट्रेता तुझ्या येण्यात आमी ओट्रेता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या मात समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता
सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवान बापा ती सगळेराज आमच्या गोळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनः जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत आमच्या कुटुंबाची जी वांगडी मेल्यांत जो आमची आवय जो आमचो बापूय आमची भाव आनी भयण तांचो ह्या वेळार उगडास करुया. ते आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमच्या कुटुंबाचो उगडास करुया. फुडें आमची कुटुंबाची वांगडी परदेसांत आसात, शिक्षणाक लागून कामाक लागून परदेसांत आसात, तांचो उगडास करून तांचे पासत मागुया. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवान जुजे भाग्यवान धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर्बोद्वेदार बाबा सोर्बोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मोरान धरून ताणेच शिकयलें प्रार्थना आमी म्हणटा आसतना आमी आयज किरीतपणी आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागता. आमच्या ह्या कुटुंबांत जो देवान घडून हाडला देवाचें बेसांव आसा तें आमी सदांच एकवटान मोगान आनी विस्वाशीपणान आमी जबाबदारीन आमी जिवंक. हीच मागणी ह्या मागण्यांत मिसळ करून आमचे कुटुंबांत मिसळ करून आमी आमचे कुटुंब ह्या मागण्यांतल्यान बापाच्या हातांत आमी उबारुया. सगळीं आमी बराबर म्हणुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तालनीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्के आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे चेड्यांक आमी परवशान ओतरेक दाव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्दुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमी सगळीं हांगासर एक कुटुंब कसो आसा म्हणटूच एकामेकाक पळोवया आनी हास्त्या तोंडान आमी शांती दिवया. पीस बी विथ यू. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकलीत कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकलीत कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काटिली आमची शांती दी. ही देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती.
शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावयात. नंबर D38 सोम्या जेजू ये पेज 68. उपकार करून कोमी हांव जिबेर घेवचो म्हूण मागता. सोम्या जेजू ये तू आमच्या काळजान. सोम्या जेजू ये तू आमच्या काळजान. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बाबा, बागीवंत आंकवार मारेचो वेलंकीन सायबिणीचो उगडास करून सुर्गीचें जिवीत दितोल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. त्याच आंकवार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगातान सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतीपणी मागता. तेच पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. पिडेवंतांक मागणें. ह्या वेळार सगळ्या आमच्या पिडेवंत बाबा भयणांचो आमी उगडास करुया. तांकां आमच्या मनान दवरुया. सोम्या जेजू बरें करीत सगळे तरेची पिडा शिडा काडीत गेलो. पिडेवंतांचो परामर्श करूंक, तांचेर हात विस्तारूंक आनी आपल्या नांवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आपल्या शिसांक ताणें आज्ञा दिली. ह्या समारंभांत बाबा भयणांनो, पिडेवंतांक देवाच्या दिनखोऱ्यान आदीन खोऱ्यून सगळी कुडी ओतम्याचो दुखी सोंसणीकायेन भोगूंक आनी जशें तीं क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणांत बागेली जाल्यांत तशेंच तांचे बुजवणींत आपणाक वांटो मेळटलो म्हूण जाणा जावं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागुयात. आनी हो तो आशिर्वाद, ह्या आशिर्वादा वरवीं आमी पिडेंतलीं मेकळीं जालीं म्हूण विस्वास आनी बाबार्थ आमी दवरुया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे आसूं आनी तुमकां सांबाळूं. तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे मुखार तो आसूं. तुमची राखण करूंक तुमचे फाटल्यान चलूं. तुमचेर तो नदर दवरून तुमकां सांबाळूं आनी तुमचे आशिर्वाद घालूं. आनी हांगा हाजीर आसलेल्या समेस्तांचेर सोर पुर्विदार देव बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी सदां तुमचे थंय आसूं. आमेन. वचून येयात एकामेकाच्या मोगान विस्वासान आनी एकवटान जिवंक तेच जेजूचे कृपेन आनी सायबी मायेची विनवणेन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. आतां नव्यानाचे मागणी आसतले. भलायकेचे सायबिणीक नोवेन वेलंकनी
ए बो पोवीत आंकवारी ए बोपोवीत आंकवारी बो पोवीत बोपोवीत त्रित्वेन तुका त्रित्वेन तुका सुरवेक थावन सुरवेकतान जेजूची आवय जेजूची आवय जावंक सांग विचून काडली विचून काढली तुका देव पूत तुका देवपूत मनीस जालो मनीस जालो ते घोडये ते घोडये आनी उपरांत आनी उपरांत ताका 9 म्हयने ताका 9 महिने तुज्या कुसव्यान तुझ्या कुसव्यान सांबाळलो तेन्ना सांभाळलो तेन्ना भोगलो तो संतोष बगलो तो संतोष हांव आतां नियालता म्हज्या मागण्यांच्या कोतकोत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोष सोडूंक आनी वाडोवंक सोदता हे दुखावल्याचे माये हे दुखावल्यांचे माये तुवें हे खुशालकायेचो उगडास काडटल्या एक खेरीत शेकाय बसायल्या तो ती शेकाय म्हाका ह्या ज्या गोरजांनी कोर तुझ्या पुतान सांगला मागात आनी तुमकां मेळटले तर हाचेर बरो विश्वास ठेवून म्हाका तुजो कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन विनयता देवाची खुशी जाल्या हांव ह्या नोवेनांत मागता ते उपकार म्हाका मेलोशे कोर ना तर म्हाका गरज ती कुरपा मागून घे हांगा तुमच्यो गरजो उक्त्यो कोच्यो ह्या नोवेना वरवीं हांव तुजे मोजोतीन असलोलो मोसो खोल विश्वास दाखोवंक सोदता तेच खुशालकाय ची खुशालकाय तुका देवाचो पूत तुज्या कुसव्यान आसतना भोगली म्हजे मागणे आयकून घे मान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोद्यो तुझो पूत जेजू बागेती ब्रेदाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मुन्नाच्या वेळार आमेन मान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूत जेजू बागेती ब्रेदाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मुन्नाच्या वेळार आमेन मान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूत जेजू बागेती ब्रेदाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मुन्नाच्या वेळार आमेन मान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूत जेजू बागेती ब्रेदाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मुन्नाच्या वेळार आमेन मान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूत जेजू बागेती ब्रेदाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मुन्नाच्या वेळार आमेन मान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूत जेजू बागेती ब्रेदाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मुन्नाच्या वेळार आमेन मान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूत जेजू बागेती ब्रेदाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मुन्नाच्या वेळार आमेन मान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूत जेजू बागेती ब्रेदाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मुन्नाच्या वेळार आमेन मान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूत जेजू बागेती ब्रेदाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मुन्नाच्या वेळार आमेन
हे देवाचे माये ए देवाचे माये हे म्हजे नोमान हे मोचे नमान तुका गाब्रियल बोडव्या तुका गाब्रियल बोडव्या केलेल्या नोमाना सांगाती नमना संगाती मानून घे नोमान नमान कुरपेन बोललेले कुरपेन बोललेले हे म्हजे नोमान हे मोचे नमान तुझ्या वैभवाच्या तुझ्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावन मोतयांचा मोन हांव अंतरेकता हांव अंतरेकता हे संस्थल्यांचे हे संस्थेचे बुजवंडारे बुजवंडारे देवाचो पूत देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोष भोगलो संतोष भोगलो त्याच संतोषान त्या संतोषान हांव मागता तो उपकार म्हाका मेळून घे या पासत या पासत सगल्यो सगल्यो म्हज्यो तुझ्या अनोदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो कोरन्यो तुका भेटयता हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागता ज्या खतखत्यान तुझे काळीज जेजूच्या मोगान लासताले म्हजी खालती मागणी ऐकून घे आनी मोचे मागलेले उपकार म्हाका मेळय आमेन नोवेनाचो चवथो दीस नोमान मोगाचे माये भलायकेचे सायबीण तूं आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची आवय म्हणून आमकां अभिमान भोगता आमी आमच्या काळजाच्या व्हडा संतोषान तुजी तुस्त कोत्ता बोडव्या गाब्रिएलान तुका संतोषाची खबर हाडलेली ताचेर आमी नियाळ कोत्ता नमान मारिये कुरपेन बोललेले तुझे काल्तिकायेक लागून तुका देवाची माय करून उंच उबारली देवान आमच्या मनशाचे सोयम घेतले आनी तुझ्या पवित कुसव्या जियेलो ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सुभागी आमी आमच्या जिवितान आमच्या मोगाळ देवाक व्हरून आनी ताचे कुरपेन आमी बरोवन तूं आमकां तुजो आदार दी आमी तुजे पोरी खालती आनी निर्मोल जावन आनी पवित आत्म्याच्या देण्यांनी बोललेली जावन आमकां मोजत कोर आमी संस्कारा वरवीं आमच्या देवा कडेन एकवट करून अंतरेकता आमचे सर्गीचे माये आमी तुका सुभागी म्हणटा आनी तुझ्या मोगाळ हातांनी ज्या हातांनी तुवें जेजूक वेंगयलो आमचेर तुजो आशीर्वाद घाल म्हूण मागता उद्गाराची प्रार्थना देवाचे माये म्हजो उगडास कोर हे भाग्यवंत आंखवारी आनी माये तुजो हांवें सदांच उगडास करून म्हाका आदार दी भोव भाग्यवंत आंखवार मारिये देवाचे माये जेजू लागीं मोचे पासत माग हे निर्मळ ओस्तोरे जेजून म्हाका भायर घालून केदीन निर्मी नाका मारिये मोच्या काळजान तुजो मोग करूं आनी मोचे जिबे तुजी तुस्त करूं केन्नाच हांवें ताबोना जावं निर्मी माये जेजू खातीर तुज्या व्हडल्या मोगा पासत हांवें ताचो मोग करूं निर्मी मारिये
मारये हांव तुजो एक खालतो चाकोर जावंक निर्मी मारये हांव सगळोच म्हाका तुज्या हातांत घालता तूं म्हाका मानून घे आनी म्हाका सांबाळ मारये मोज्या मोन्नाचे निमाणे घोडयेर पोरया तूं म्हाका साडी नाकाय नमान मारये तूं म्हजो आसरो म्हजे पासत मार तुजे रूच हांवें सगळ्या म्हज्या काळजांतान बोरवासो दवरला मारये तुज्या बोरवाशान पातयेवन रावता ताका तूं केदींच साडी नाकाय तुका जाय जाल्यार मारया तुजेर पातयो रावता ताका सोडवून मेळो नासतना केन्नाच उरोना नमान तुका देवा बापाचे तुवे नमान तुका देवा पुताचे माये नमान तुका पवित्र आत्म्याचे पोतिनी नमान तुका ह्यो पवित्र रिंदादीच्या टेंपला भाग्यवंत माये अदृश्टांक सांपडलेल्यांच्या आदाराक ये अस्कोतांक आदार दी पोरचे खातीर माग पाद्री खातीर आनी देवाक पेटलेल्या आंकवारी खातीर विनंती कोर तुझे पोवी आनी व्हड नांव वाकांटा तांकां तुजी खेरी मोजोत फावो कोर तूं कोरी आवय मोल आमकां दाखय ए बो निर्मोल आंकवारी आदावांच्या सगळ्या सोलयामध्ये खालती तूं आमकां तुजे सारकी खालती आनी निर्मोल कोर पातकाचे बांदपास सोडोय कुड्यांक उजवाड दी आमकां निर्मोल आनी बागीवंत जिवीत दी हे पोरी एका दिसा तुज्या सांगाता तुज्या पुता आमच्या दोनयांक आमी